म्हापसा अर्बनाक हायकोर्टान अंतरीम थाकाय दिल्या। रिझर्व्ह बँकेन म्हापसा अर्बन बँकेचेर घाल्ल्या निर्बंधाचेर हायकोर्टान अंतरीम स्थगिती दिल्या। हायकोर्टान आरबीआयक नोटीस काडल्या। हो आदेश खूब कडक आनी भेदभाव करपी आसा असो आर्ग्युमेंट गोंय सरकारान हायकोर्टात केलो। ह्या आदेशा उपरांत बँकेतले वेव्हार सुरू जाल्यात। रिझर्व्ह बँकेन म्हापसा अर्बन बँकेच्या वेव्हाराचेर निर्बंध घाल्ले आनी खातेधारकांक दिसाक फक्त 1000 रुपया काडपाक मेळटाले। निर्णया आड बँक हायकोर्टात गेल्ली। भारतीय रिझर्व्ह बँकेन म्हापसा अर्बन बँकेचेर बँकेक रीण आनी ठेवीचे वेव्हार करपाक बंदी घाल्ली। लोकांक 1000 वयर रक्कम काडपाक मेळनाशिल्ली, फक्त रिणाचे हप्ते भरूंक मेळटाले। बँकेक नित्याचे प्रशासकी खर्च तितलो करपाक मेळटालो। निर्बंधाक बँकेन हायकोर्टान आव्हान दिल्ले। केशीचेर सोमारा सुनावणी जाली। दिसाक फक्त 1000 रुपया काडपाचे निर्बंध खातेधारकांचेर घालपाचो आदेश खूब कडक आनी गरज नासतना दिला म्हूण गोंय सरकारान हायकोर्टान आर्ग्युमेंट घालो। ह्या आदेशा फाटलें नेमकें कारण आरबीआयन स्पश्ट केल्लें ना अशेंय सरकारान हायकोर्टाक सांगलें। 2002 बँकेची अर्थीक परिस्थिती वायट आशिल्ली। बँकेचो NPA 78% आशिल्लो। तेन्ना गोंय सरकारान आरबीआयक कारवाय करपाक सांगिल्लें म्हूण सरकारान हायकोर्टाक सांगलें। पूण ते उपरांत बँकेची परिस्थिती सुदारली। आतां 9% परस कमी NPA आसा। बँकेचे सुमार 2.5 लाख खातेधारक आसात आनी सुमार 221 कोटी खेळटे भांडवळ आसा म्हूण सरकारान हायकोर्टाक सांगलें। लोकांचे हित मतीन घेवन हायकोर्टान आरबीआयच्या आदेशाचेर एक्स पार्टे अंतरीम स्थगिती दिल्या। हायकोर्टान आरबीआयक नोटीस काडल्या आनी फुडल्या सुनावणे मेरेन जाप दिवंक सांगला। फुडली सुनावणी 3 ऑगस्टाक जातली। दुसरे वटेन हायकोर्टाच्या स्थगितीक लागून गिरायकांक आतां पयशे काडपाचे निर्बंध ना। म्हापसा अर्बन बँकेतल्या खातेधारकांनी सोमारा आपल्याक जाय तितले पयशे काडपाक सुरवात केली। काय ना प्रॉब्लेम सॉल्व जालो। 1000 काडपाक ते आतां 5 कितले काडूं येता तुका जाय तितले काडप करता अशें 1000 आमचे ते कितें आतां काय ना आमच्या 1000 आमचे धंद्याचे पयशे कितें आहा आमकां आतां कोणाक पयस दिवचे पडटा आनी कितें करचें पडटा आमी पयशे कधी काडून दितले आमचे पयशे बँकेन आहा। प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार आनी श्याम सुंदर फट्टे। मंत्रिमंडळाच्या मुळाव्या शिक्षणात कोंकणी वा मराठी विशय सक्तीचो निर्णय कितल्यो शाळा पाळटात? चिकित्सा समिती कडेन दिल्ल्या शिक्षण माध्यम विधेयकाचें कितें जालें? इंग्लीश मुळाव्या शाळांचें अनुदान रद्द करतले काय कितें? असले प्रश्न पार्सेकार सरकाराक विधानसभेत बीजेपींतल्यानूच पयलेच दीस आयले। मुख्यमंत्री म्हणटा मुळावें शिक्षण मातृभाशेंतल्यान हें सरकाराचें धोरण। तरीकूय इंग्लीश मुळाव्या शाळांक अनुदानाचो निर्णय घेतला म्हणटकीच सरकार तो पायटलो। सिद्धार्थान स्टुडंट टिचर्स प्रमाणाचो विशय काडिल्लो। ताचे वयल्यान मायकल शिक्षण माध्यमाचेर पावलो। ह्या सरकारान तेचेर एक कॅबिनेट डिसिजन घेतलेलें जे फायनली बिल म्हणून ह्या असेंब्लीन येयलें आनी त्या बिलान सर्टन डिस्क्रिपन्सीज आसली आनी ते बिल फायनली सिलेक्ट कमिटीचेर दिले। ते सिलेक्ट कमिटी 3 टायम्स ते बसले। ते आयज बसून फायनल जावन हे असेंब्लीन येवंक ना। हे म्हाका मुख्यमंत्रीक विचारपाक जाय की बाबा हे बिल केन्ना ह्या असेंब्लीन येतले। एज ऑन द डे खंयच्याच स्कुलाक म्हणजे जेंकां ग्रँट दिल्ली चालू केल्ली त्या सगळ्यांक ग्रँट मेळटा आनी सादारणपणे ह्या सरकारची भुमिका ही प्राथमीक शिक्षण हे मातृभाशेतून जावचें हे सादारणपणे भुमिका आसा जी जगन्मान्य भुमिका आसा। पूण इतलें आसून गोव्यात जी इंग्लीश शाळा आसल्यो प्राथमीक स्तराचेर आसल्यो तांकां ग्रँट दिली आनी त्यामुळे ती ग्रँट चालू उरतली। ताका जो भंय दिसता की ना आतां हे बंद करतले। दुसरे वटेन फोरम फॉर रायट्स ऑफ चिल्ड्रन एज्युकेशन फोर्स पणजे आझाद मैदानार उपासाक बसला। कितलेशेच पालक साखळी उपासाक बसल्यात। इंग्लीश मुळाव्या शाळांक अनुदान दिवपाचो मंत्रिमंडळाच्या धोरणाचो ह्याच अधिवेशनात कायदो करचो म्हूण फोर्स मागता। We want the government to act this time because the parents are getting. We have called only few schools today. This is the crowd of only few schools, and this program, this hunger strike will go on till the last day of the assembly. आमकां 4 वर्सां जालीं सरकार फटयता, आयज कोता फाल्यां कोत्ता म्हणटा। इंग्लीश आमच्या भुरग्यांक जायच कित्याक त्या भुरग्यांच्या फ्युचरा पासत आनी भुरग्यांक पोटाक वयचे पासत। कोंकणी आमची मायभास म्हणून आमी जाणाच आनी आमी ती उलयतलींच, पूण आमच्या भुरग्यांक आपल्याच्या फ्युचरा पासत इंग्लीश शिकोवंक सरकारान दिवंकूच जाय। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। दाबोळे विमानतळाच्या फ्लायओव्हराचें काम वर्स 2017 म्हळ्यार जातलें। थंयच्या टॅक्सीवाल्यांच्या प्रस्नाक विधानसभा अधिवेशन जालें की हात घालतले। जाळवणदारांक विचारून उपाय काडटले म्हूण मुख्यमंत्र्यान जाप दिल्या। दाबोळे नव्या टर्मिनलाची दशा जाल्या। सिलींग कोसळटा, टॉयलेटी सारक्यो नात, बुठ्ठाणी पडल्यात। ट्युरिस्टांक टॅक्सी सर्व्हिस सारकी मेळना म्हूण म्हाविधान प्रस्न काडिल्लो।
उपाय काडपाक खंय केंद्रीय नागरी हवाई येरादारी मंत्रालयाचेर पातयेन रावचे परस गोंय सरकाराकूच पावलां मारची पडटली. हे जे थिंगा घडटा हे कित्याक घडटा की क्वॉलिटी ऑफ वर्क इज व्हेरी व्हेरी पुअर. अजूनही रेस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करूं ना. लोक गोंयांत जे स्टेटीन येता टुरिजम म्हूण गोंयान धांवत आसा आनी आमी सेंटरा बोट दाखयल्यार योग्य जायना. गोवा गव्हर्मेंट रेस्पॉन्सिबिलिटी घेता. आमी ही मिटींग दवरतले आनी हे सगळे प्रश्न आमी पयस करतले. पयलचो इन्सिडंट जाल्या नंतर आतां ते बरोवन चलचें ना. आमकां एक्ट करचें पडटलें हें लक्षांत आयलां. हांव परत एक फावट डिओ लेटर बरोवन अशी एक कंबायन्ड मिटींग अशी बेगिनात बेगीन म्हयन्याभरांत लावपाची आनी जेतूनसून म्हाका दिसता जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो बांदलेलो आसा आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरल फॅसिलिटीज ज्यो प्रोवायड केल्ल्यो आसात आनी तितली सर्वीस क्वॉलिटी आसा जी त्या सगळ्याच्या बाबतींत रिव्ह्यू घेणे गरज आसा. वी वील डू इट. तो ग्रेड सेपरेटर आसा हो GSIDC बांदता. सादारणपणे ताका जो टायम लिमीट दिल्लो आसा तो 2017 पर्यंत जावं जाय. जून 2017 पर्यंत जातलो. टॅक्सीवाल्यांचो प्रश्न हो खूप सिरियस आसा आणि ही विधानसभेचें अधिवेशन जालें की हांवें जे टॅक्सीवाल्यांच्या विशयांत जे लक्ष घालतात अशा 5-6 आमदारांक घेवन सगळ्यांची वेलफेअर लक्षांत घेवन सगळ्यांचो बेनिफीट लक्षांत घेवन सगळ्यांचे हित लक्षांत घेवन सर्वसामान्यांची काळजी घेवन आमी तोडगो काडटले आनी टॅक्सीवाल्यांचो प्रश्न आमी सोडयतले. मिकी पाशेको एका पक्षाचो फुडारी. मतदारसंघातले प्रश्न मांडूंक मिकीक बेगोबेग पेरोल दिवचो, ताका विधानसभेंत येवंक दिवचो म्हूण बीजेपीचो आमदार मायकल लोबो मागता. सरकाराक जाय जाल्यार सांजे मेरेन मिकीक पेरोल दिवन मिकीक मंगळारा सावन तरी विधानसभा अधिवेशनाक येवंक दिवचो म्हूण यत्न जाल्ल्यात. उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस, मायकल आनी किरण कांदोळकार सोमारा सांजे सडा जेलींत पावले. सोमारा मिकी विधानसभेत पावलो ना. आमचो असेंब्लीचो कलीग फ्रांसिस्को झेवियर पाचेको एलायस मिकी एका सेंटन्स पडलेले आहा आनी हो सादा जेलीन 6 months टर्म सर्व करता. हाजो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा की जो पेरोल तेणें मागलेलो तो इमिडिएटली ताका ग्रांट करचो. बिकॉज एवरी लेजिस्लेटर आयज ह्या सभागृहांत ह्या ऑगस्ट हावजान आसपाक जाय. तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इश्यू गोंयचे इश्यू आयज कितलेच इश्यू आहा आमचे गोंयचे. हे इश्यू सभागृहांत मांडपाक जाय. ह्या खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तेजो पेरोल तेजो जो IG प्रिजन्स आहा तेणें इमिडिएटली ग्रांट करचो. एवरी कन्विक्ट गेट्स परोल ऑन डिफरंट ग्राउंड आनी तेका सभागृहांत येवपाक हाजे दिसतान विदीन इफ द गव्हर्मेंट वॉन्ट्स दे कॅन गिव हिम परोल बाय टुडे इवनिंग इफ दे वॉन्ट and give the parole by today. By tomorrow he should be here. This is my humble request to the Honorable Chief Minister. उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजा, आमदार किरण कानोळकार आणि मायकल सोमारा सांजे सडा जेलीत मिकीक मेळून आयले. मिकी मंगळार सावन तरी विधानसभेत पावचो म्हूण यत्न चल्ल्यात. विधानसभा आसतना ताका विधानसभेन येवपाक दिवं लोकप्रतिनिधी न्हू. इज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ द पीपल, सो ही हॅज रायट टू रिप्रेझेंट. नो हिज रायट टू रिप्रेझेंट कॅनॉट बी टेकन अवे. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार, चेतन गवस आणि दिशान परब. घेऊया एक विराम.